What do you mean by Botox surgery, or if anything, like what you do in this procedure? Botox. Yeah. Botox is not a surgery. Yeah. Botox is non-surgery. Botox is derived from a bacteria. हे व्हेरी कॉमन आसता. थोडे फेताचे लोक आसता, विचारता म्हाका फॉरन मटेरियल भितर घालपाक नाका. Some people think it is porcine, it is bovine, okay, religious sentiments attached आसता. एक important thing is it is a bacterial toxin. So it is nowhere from animal coming. It is a bacteria. Okay, so it is a toxin which paralyzes your muscles. I see. Okay, आतां आमकां मिरयो पडटा न्ही, मिरयो नॉर्मली आमच्या तोंडाचेर पडटा तेन्ना they are always perpendicular to the muscles. आमचो आतां हो मसल असो आसा न्ही, तूं अशें केलें की असो आड मिरयो पडटा. सो तो मसल विकन करप सो that त्यो मिरयो वचपाक. हांगा आसा रावंड, तुमकां खबर आसा रावंड मसल आसा. सो हांगा अशें केलें की ह्यो मिरयो पडटा, तो मसल विकन करप, हांगा हे लूज जाता. तोंडाचे सेम स्मोकर्स लायन्स, ओके, हांगाचे मसल. सो मसल आमी बेजिकली मसल विकन करता. So Botox is mainly for wrinkles. Wrinkle treatment is taken care by Botox. Okay, there is another indication we call is स्वेटिंगूय कमी करता म्हणटा बोटॉक्स. इन एक्सेसीव स्वेटिंग, आर्मपिट्सांनी मारता न्ही जाल्यार पाम्स बी स्वेट जाता, ताका बोटॉक्स मारता, पूण मेकॅनिजम खबर ना आमकां कशें जाता तें. So there is another indication.